कपड पडून उडयलो हांगा बांधलेले तेका हा हे सगळे गुणे उडयले मे बी तो असो आयला आसतलो आणि वासरू मागीर त्या वाटेन गेले सो तेका आयतेच मेळ्ळे न्ही हांगाच्यान दोरी तोडीत ते पळय हांगा हे सगळे पडलेले राती गुणे हांगाच्यान अशे हांगा सगळी लेव आसली वासराची लेव आसली हांगाच्यान अशे अशे हे सगळे माक आसले कारण हांगासर अशे ओडीत व्हरले ते काय सगळे गुणे हांगा पावले आता एक पर्यंत माक आसले हांगर मार्क असले तेजे हांगासर अशी लेव पडलेली वासराची आणि मागीर अशेच गेला अशेच गेले स्ट्रेट की वाघबीळ मेळटा रानान वयता रस्तो हय हो गेलो रानान आणि अशे स्ट्रेट गेले न्ही की वाघबीळ म्हणजे थंय कोणी पयला म्हणटा 12:30 न्ही अशे स्ट्रेट गेले की वाघबीळ हेचे पयलीं गांवान असो केन्ना ऐकलेले केन्ना पळोवंक नासले पण हे आमकां घडले न्ही अच्छा म्हणटकूच मातशें रिस्की कशें मागीर काल लेबराक लावन ते गुणे लावन घेतले कित्याक आनी तेका मागीर आमी कंपाउंडान बांदले भायर व्हरून तुमची 2 वासरू असलेले दोनूय एक आयज वियल्ली गाय दुसऱ्या आयज दोन हेच्यावन व्हडले असले ते हायटीन सराउंडिंग घरा बीन आसा हांगासर तुमची ती सगळी घरात नाही तुमकां आतां कितें असं भंय जाला न्ही कित्याक आमगे रेंटाकूय लोक आसा भुरगीं आसा तेंची भायर सरप म्हटल्यार ओके म्हणजे लोक वस्ती हांगासर जास्त लोक आसा असती खूप सगळी लोक असती ती लोक वस्ती म्हणजे तो भियान आसतना येयलो होतो तो रातचे न्हिदल्या पण रातचो. काय ना नाही आणि जाले म्हटल्यार तर रानान सगळे लोक वस्ती येयला म्हणटून ते व्हडे खंय वयतले तर ते देंवतातच सकयल न्ही ओके. हांगा बांदलेली ना ती ह्या दोरेक बांधलेले हांगासर असले ते तेच दोरी बांदलेली हे सगळे उडयले ते मागीर हे सगळे आमी काल दवरला ते आता एका कशें कितें करताले एका आता कंपाउंडान व्हरून बांधले काल भितर बांधले. भितर आता असे जाळी लावची पडटली कित्याक रिस्कच नाही आता झाली ती एकदा जाले म्हणटून परत तो इन्सिडेंट घडू शकता न्ही म्हणजे तुमच्या आनी एक दुसरे वासरू असा हे पळय तेका लागून दुसरे आणि गोरू आसा आमची ओके आमची गायी आसा सो कितें आता प्रोटेक्शन जाळी लावची पडटली लावची पडले नाही नाल्यार रिस्कच नाही परत परत कंपाऊंड म्हणून तो येतलोच नाही फातर हांगा मेरेन आसलो इल्लेच आसले ते ही जाळे हांगा सारखे बांदले जाल्ले इतले पण आसले कंपाऊंड मागीर ते फुटले न्हू फातर मागीर हे आनी हे करून व्हरले पयर राती येयलो आमच्या गोट्यांतले एक वासरू व्हेले वडीत आमकां खबर ना आमकां काल 5:30 कळ्ळें केन्ना बिबटो हो केन्ना येयलो तर पयर राती येयलो आसतलो आमकां कांयच खबर ना आमी न्हिदलेली न्ही अच्छा आनी मागीर तुमकां केन्ना कळलें आमकां सकाळी 5:30 मिस्टर गेलो दूध काडपाक तेन्ना वासरू ना म्हणून तेणी मागीर म्हाका सांगलें येवन की वासरू ना वडीत व्हेलो सगळो कंपाउंड बीन उडयल्लो दोरी तुटलेली म्हणजे वडीत व्हेला म्हणजे वागानच व्हेला आसतलो न्ही मनीस जाल्यार सोडून व्हरतलो आसलो दोरी न्ही अच्छा यो तुमकां गोठो दाखयता दाखया म्हाका आनी वाड्यार कितें परत दिसलो खंय आयकला हा वाघबिळान मागीर त्याच राती कडेन 12:30 दिसलो खंय ते गजानन भटाक तेंच्यांनी फोटो मारलो आणि तो मागीर सगळ्यांक धाडला फोटो म्हणजे सुद्दां मोबायलार म्हणजे पयलीं तुमच्या गोरवाक गेले आनी मागीर थंय दिसलो तो मागीर कोण तरी सांगपा लागलो की 11:30 ते ग्रावंडाचेर वासराचो रडटाचो आवाज येतालो म्हणून अच्छा आवाज येतलो रडटलो तो आनी तुमचे गोरू थंय व्हरोन अशें कितें तरी थंयच न्ही कित्याक स्ट्रेट धांवला आसतलो घेवन तो सुटचे काय ना तेच्या तोंडानसून ते वासरू केन्ना जाल्ले 2 महिन्याचे धाकटे परवा रात्री ते हांगा लेपड येवन बसलेलो ते गजानन सोमनानी रातचे 12 तो वयताना त्याचे हेडलायट गाडीचे हेडलायट त्याच्यावर पडल्या कारणाने दिसले ते मग त्यांनी भास्कर सोमनाक आफयले त्याच्या भावाक रातचे कितल्यांक हे रातचे 12 बरो कितें कळलो व्हडलो आसलो कितें ते एक्झॅक्ट खबर ना कित्याक हांव पळोवंक ना न्ही म्हाका भास्कर सोमनान काल सकाळी सांगले अशें जालें म्हणून ओके 4 दिसां पयलीं बी हांवें भास्कर सोमनाक सांगलेलें की बाबा हे कामुर्ली भागान खंय तर वागाळी ना आसा म्हणून सो अचानक काल दिसलो हां तो परवा रातचे दिसलो पयलीं आमच्या सकयल रुमांक रावता तेंच्यांनी सुद्दां थंयसून वयताना लेपट तो पळयल्लो आनी कुत्रे तेज्या फाटल्यान 3 दीस पयलीं हेज्या पयलीं 3 दीस म्हणजे पयलीं हे जावपाचे आमी पोवपाचे पयलीं 1 दीस पयलीं
तेंच्यांनी सुद्दां सकयल पळयल्लो की तो आमच्या सकयल भोंवतालो, तेच्या फाटल्यान कुत्रे भोंवताले, ते 4-5 कुत्रे भोंवताले आनी तो भोंवता की हेंच्यांनी पळयल्लो आमच्या लेबरांनी. म्हणजे जी तुमच्या गांवान येवपाक वाट आहा थंय वाटेरूच आसलो बसून. वाटेरूच आहलो सारको, म्हणजे तो तेका इतलो हे जाला की तो भियाना आता, कित्याक मनीस गाडी जर फुड्यान उबी आहा सुद्दां जाल्यार तो तोच बसलेलो आसता, तो वचना थंय भिवून वचना थंयसून. ना. तो कित्याक फोटो मारीसर आता तो इतलो वगत थंय रावलो म्हटल्यार तो भियाना तो. अच्छा. तो इतलो डेंजर. आणि आमचे रातची आमच्या आतां कित्याक भुरगीं भायर सायकलींग बी हे करपाक वयर हांगा येतात, सो मातसो तो डेंजर. म्हणजे फाल्यां म्हणजे गव्हर्नमेंटान मातशें कितें तरी तेजेर एक्शन घेवपाची. इतले लागीं येयला म्हटल्यार आमची भुरगीं भोंवतात, तेंची सगळ्यांची भुरगीं भोंवतात. ते आतां पळोवंक जाय न्हू. येयल्ले पळोवपाक ते काल पयर येयल्ले फॉरेस्टाचे, तेंच्यांनी अजून काय एक्शन घेवकूच ना. येवन गेल्ले पोवन खाली. घेवन गेले. ओके, पण तुमकां काय सांगूंक ना? काय सांगूंक ना अजून. पिंजरो घालता, कॅमेरा घालता म्हणून काय? सांगला. अच्छा. अजून काय हे जावंक ना. ओके. 2 दीस जाले काल येयल्ले पळोवपाक. पळोवपाक येयल्ले. कित्याक मागीर इन्सिडंट तो जावन कोणाक अटॅक करून मागीर ते करून अर्थ तेजो काय ना. कित्याक आतां आमी पळयला दोळ्यान, कितें दुसरो कोण सांगता ती दुसरी गोश्ट, पण आमच्या भावानूच सांगले, तो कन्फर्म फोटोय मारून दाखयलो. सो कन्फर्म आहा की हांगा आहा म्हणून. सो तेंच्यांनी कितें तरी करपाचें फुडली येस. तेका कॅप्चर करपाक. ते नाल्यार आमकां मागीर सदांच मागीर भिवून रावपाचें पडटलें. 4 दीस वयतले, मागीर आमी विचारतले. सायकलिंग करपाक भायर येतात तांकांय धाडूंक भंय दिसता. कसो म्हणजे हायटीट म्हणजे बरो जिवाचो काय हो भुरगो? व्हडला ना म्हटल्यार तो कुत्रे बरो कुत्र्याच्या हायटीक, बऱ्या कुत्र्याच्या हायटीक आहा तो. वयर आहा तो. वयर आहा. वयर आसा. आमच्या ज्या लेबरांनी पळयला पळय कुत्र्याच्या हायटीक वयर आहा तो. येदो आहा. हां, वयर आहा. आणि ते त्या गायच्या पोराक व्हरपाचें तेणे येद्या व्हडल्या गोठ्यांसून म्हटल्यार तो बरो व्हडलो आसतलो. नमस्कार, परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या समोर सध्या हांव येयलो आसा. सध्या आमी पावले आसा कामुले वाघ बी ह्या वाड्याचेर. हांगासर एक आमकां अशी खबर कळ्ळी की हांगासर काल पयर राती 1 ते 1:30च्या सुमार एक बिबटो वाघ जो आसा हो वाघ बी वाड्याचेर ह्या गांवांत सध्या हांगासर येयलो आसा. हांगासर काही भटांची हांगासर घरां आसात आनी तेतूंतलो एक भटजी जो आसा हो थेट आपल्या घरा कडेन जेन्ना राती वयतालो गाडयेन, तेणे थेट ज्या जाग्याचेर सध्या हांव हांगासर उबो आसा त्या जाग्याचेर तेणे काल पयर राती एक बिबटो वाघ जो आसा हो रातच्या सुमारास हांगासर दिसण्याक येयलो. तेणे खंय तुरंत आपल्या भावाक, जो भाव जो आसा हो ज्या 100 मिटराचेरूच हांगासर लागीं रावता, तेणे आपल्या भावाक सांगले की हांगासर आपल्याक एक बिबटो वाघ दिसलो म्हणून. थेट तेचो भाव व तेच्या गांवचे जे हांगासर लोक रेजिडेंट जे एरिया आसा ते हांगासर येयले आनी हांगासर तेंच्यांनी 1 सेकंदाची हांगासर पाहणी करून पळयली जाल्यार तांकां हांगासर भंय पडलो की घराच्या कुशीकूच रातच्या 1 ते 1:30च्या सुमार ह्या जाग्याचेर जो बिबटो वाघ दिसलो आसा. कित्याक ह्या गांवांत हांगासर लोकवस्ती आसा, कमीत कमी ना म्हणजे 40 ते 50 हांगासर घरां आसात आनी हांगासर सगळो लोकवस्ती असल्या कारणान लोकांक हांगासर सारको भंय पडलेलो आसा की हो जो वाघ जो आसा हो हांगासर तांकां दिसण्याक येयलो. तेंच्यांनी अशें सांगलां की 4 दीस पयलीं सुद्दां गांवांत तांकां हो बिबटो वाघ दिसण्याक येयलो, तर तेच्या उपरांत पयर राती तांकां परत एकदां हो बिबटो वाघ दिसण्याक येयलो. अशें आमकां कळोन येयलें की लागींच खंय तरी एक गोठो आसा आनी तेची एक जे गाय आसा पळय ते गोरवाक तेणें हांगासर अटॅक केलो आसा. ह्या कारणाक लागून आतां लोकांक भंय पडला की जर गोरवाचेर जर अटॅक केलो जाल्यार फाल्यां तो मनशाचेरूय अटॅक करूं शकता. कित्याक गांवांत लोक आसात आनी भुरगीं वगैरे ह्या हांगासर खेळटात, तांकां सारको भंय पडलेलो आसा. आतां थेट ज्या जाग्याचेर हांव आसा पळय तोच जागो, ह्या जाग्याचेर जो बिबटो वाघ दिसण्याक येयलो. आतां थेट म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळोवंक शकता हांगासर ही वाट आसा, गांवांत वयतात पळय ती, आनी हांगासर काही जी माती आसा त्या मातये कडेन तांकां खंय तो दिसण्याक येयलो अशी सध्या आमकां खबर गांवच्या लोकां कडल्यान कळिल्ली आसा. तेंची मागणी आसा की कन्सर्न ऑथॉरिटीन जातल्या बेगीन हांगासर येवचे, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हांगासर येवन तेची पाहणी करची आनी तांकां जो भंय पडला पळय तो भंय तेंचो गायब करचो म्हणून. कित्याक हांगासर कितें ना कितें कॅमराज घालचे, पिंजरो घालचो ट्रॅप करपाक आनी त्या बिबट्या वाघाक तेंच्यांनी धरचे अशी तेंची हांगासर मागणी आसा. फूल अपडेट कितें आसा पळय ह्या बिबट्या वाघा बद्दल आमी तुमकां परत घेवन येत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, कामुर्लेच्यान.